सर तुम्ही इतले सगळे आतां प्रचार करता तुमचो एक्सपिरियन्स कसो कितें आयला म्हटल्यार लोकांकडल्यान रिस्पॉन्स कसो मेळ्ळा तुमकां घरा-घरांनी भोंवून असो? आयज आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग करता. आमचो जर एक्सपिरियन्स पयलो जायत जाल्यार आमचें जें सरकाराचें काम आसा आनी आमचो जो वाळपय मतदारसंघाचो मंत्री आसा विश्वजीत राणे आनी आमची पर्याची आमदार दिव्या राणे हेंचें जर काम पयलें जाल्यार लोक त्या कामाचेर खूश आसा. कारण आमी सगळे कडेन आयज भोंवताना पळयता की जे कितें लोकांच्यो समस्या आसा किंवा लोकांची जीं कामां आसा तीं फटाफट हांगा जाता आनी बारीक बारीक जे प्रश्न आसात ते आमची दिव्या भाभी घेवन सुटाना ते प्रश्न सगळ्या ऑफिसरांक घेवन बसोन ते सोडयता आनी तेका लागून सरकाराचेर खूश आसा आनी आमच्या आमदारांचेर खूश आसा. आनी आमचो बाबाचो जें काम आसा तें जर पयलें जायत जाल्यार तुमकां दिसतलें की विकास आसा तो सत्तरीचो झपाट्यान जाता आनी दिव्या भाभीचें जर काम पयलें जाल्यार सामान्यांतल्या सामान्य मनशा पर्यंत ती पावन आपले जे कितें समस्या लोकांचे आयकून घेता आनी त्यो सोडोवपाचो प्रयत्न करता. आनी तिचें जें काम आसा तें प्रत्येक सरपंच आसो, पंच आसो, झेडपी बी आसात तेंच्या कडेन कोऑर्डिनेट करून आपली जी कामां आसा कितें उरलेलीं ती आसा ती कशी फॉलोअप करून आपल्या घेवपाची आसा ती तिच्या कडेन जी कला आसा तेका लागून ती आयज पर्याय आमच्या आनी वाळपयच्या ह्या हितून तिचें नांव आसा तें सगळ्या लोकांच्या हृदयान ती बसलेली आनी सगळ्यांची भाभी अशी फेमस जाल्लेली आसा. तशेंच बाबा आसा ते बाबाचें जर काम पयलें जायत जाल्यार व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट सत्तरीन हाडून सत्तरीचो जो विकास आसा तो जसो पणजेचो विकास जाला तेजें स्वप्न आसा की सत्तरीचो विकास त्या तरेन जावपाक जाय आनी आमच्या ग्रासरूट लेवलाचे जे लोक आसा तांकां तो जो विकास आसा ती जी सुविधा आसा त्यो मेळपाक जाय तेका लागून बाबाचें काम आसा. आनी म्हणून व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून ते प्रोजेक्ट आमच्या लोकां पर्यंत पावयता. आनी जर ते जेन्ना प्रोजेक्ट सगळे जे फावंडेशन स्टोन घातले ते पूर्ण जातले तेन्ना खरो विकास सत्तरीचो कितें आसा तो दिसोन येतलो. आयज जरी आमच्या नजरेक दिसोंक ना जाल्यार सगळ्यो समस्या उदकाची आसा किंवा भुरग्यांच्यो समस्या आसा, नोकरेची समस्या आसा ह्यो सगळ्यो सोडोवपाक बाबा हर तरेन प्रयत्न करता आनी ते निश्चितच येता तेन्ना कांय दिसांनी ते बी युवकांच्यो ज्यो समस्या आसा त्यो सोडयतलो. आनी भाभी ज्या तरेन काम करता, ज्या स्पिडीन काम करता तें जर पयलें जायत जाल्यार महिलांचे असो विशय आसो किंवा आमच्या युवकांचे विशय आसो ल्हान ल्हान ज्यो स्किमी आसा गृह आधार आसो किंवा लाडली लक्ष्मी आसो तेज्या नंतर आमचे हावस रिपेरींग ज्यो स्कीम आसात त्यो स्किमी सुद्दां जे कितें बारीक बारीक अडचणी येता ज्यो ऑफिशियल कितें अडचणी येता त्यो सगळ्यो ऑफिसरांक घेवन बसोन त्यो सोडोवन त्यो सगळ्यो लोकां पर्यंत पावयता. म्हणून आयज सत्तरीचो जो विकास आसा सत्तरीचे जे लोक आसा ते बाबाच्या आनी भाभीच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे आसा आनी येता त्या ह्या झेडपीच्या माध्यमांतल्यान जे वोटाच्या माध्यमांतल्यान कमळाचेर वोट मारून बाबाची आनी भाभीची जी सत्तरींतली जे कितें शक्ती आसा ती आयज लोक दाखोवन दितले हे आमकां निश्चित ह्या कॅम्पेनीच्या माध्यमांतल्यान आमकां आमच्या नजरेन येता की लोक खूश आसा की सगळीं कामां जर जाता जाल्यार आमकां आनीक कितें दुसरो विचार करपाची गरजच ना. सगळे आमदार आमचे बारीक बारीक प्रश्न आसा ते घेवन जर सोडयता जाल्यार आमकां आनीक चिंता करपाची गरज ना अशें आमच्या कडेन लोक उलयता. आनी म्हणून आमकां खात्री आसा येता त्या 20 तारखेक लोक सगळे कमळाचेर वोट मारून आमचे जे सत्तरीचे चारय कॅन्डिडेट आसा ते फूल स्किमीन निवडून दितले हेतून मातय दुबाव ना. आनी सत्तरीचो विकास आसा तो ज्या तरेन सुरू आसा त्या तरेन जर पयलें जायत जाल्यार उदकाच्यो समस्या सोडोवपाक मोर्ले कॉलनीन जो प्रोजेक्ट हाडला त्या प्रोजेक्टाचे जेन्ना पूर्ण कार्यान्वीत जातलो तेन्ना सत्तरीन 24 तास उदकाची जी लोकांची सोय आसा ती पूर्ण जातली. आनी अशें विजन घेवन आमचे आमदार काम करता तेन्ना लोक खूश आसतले तर आनी कितें आसतलें. आयज कोणूच असो आमकां आमी जेन्ना कॅम्पेनींग करता तेन्ना आमकां कोणूच असो दिसोंक ना की आमकां खंयसरच कसलेच तरेच्यो हें ना कारण लोकांच्यो समस्या आसा त्यो सगळ्यो सुटलेल्यो आसा लोक खूश आसा. आनी त्या माध्यमांतल्यान आयज झेडपीच्या जे कमळाचेर वोट मारून लोक निश्चित दाखयतले बाबाचें आनी भाभीचें जें कितें स्वप्न आसा सत्तरीचें तें पूर्ण करपाक लोक सहकार्य करतले. इतलें सांगून हांव जे म्हाका आयज जे 2 शब्द उलोवंक दिले त्या बद्दल हांव तुमचो सगळ्यांचो आभारी आसा. आनी जे फाटले जे झेडपी आसले
त्या झेडपीच्या माध्यमांतल्यान जर पळयलें जाल्यार आमचो वाडकर भाऊ आसलो त्या माध्यमांतल्यान जे भुरग्यांच्यो ज्यो समस्या आसल्यो ज्यो भुरग्यांक जे क्लासीस म्हणजे देवस्थानांक जे भजनी मंडळ आसले महिला मंडळ आसले त्याच्या नंतर स्पोर्ट्स क्लब आसले ह्या सगळ्या लोकांक पेटी टबली आसो किंवा शिगम्यांक जे ढोल ताशे जाय पडटात त्यो ज्यो समस्या आसा त्यो भाऊन झेडपीच्या माध्यमांतल्यान आपल्यो सगळ्या चारय मतदारसंघाचे पंचायतीचे सोडयले आणि तेच प्रोत्साहन घेवन हांव निश्चितच भाऊन जे तरेन काम केलां झेडपीचें त्याच भाऊचें काम फुडें व्हरतलो आणि आमचो आमदार आणि आमचो जी मंत्री आसा विश्वजीत राणे आणि आमची दिव्या भईच्या मार्गदर्शना सकयल आमी निश्चितच झेडपीचें जें काम म्हाजेर जबाबदारी सोंपयल्या ती निश्चित हांव तेंच्या सहकार्यान तेंचे जे स्वप्न आसा तेंचे जे ध्येय आसा तेंच्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दाखला तो पूर्ण करतलो हें निश्चित हांव सांगूंक सोदतां.